हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. आज हांव तुमकां दाखयतले हेअर कर्ल्स कशे करतात ते विथ एन आयन, म्हळ्यार स्ट्रेटनर, जेका आमी म्हणटा की आयनिंग मशीन. नॉर्मल खूप जाणां कडेन आसता तो केस बीन स्ट्रेट करता पळय तो घेवन तेजे कर्ल्स कशे करता ते. ओके, सो आतां ट्रेंडान आसा जी खूपशी गेस्ट बीन तयार जाता पळय न्हू, लग्नाक वचपाक जावं बर्थडे पार्टी जावं एंगेजमेंट, बेबी शावर सुद्धा. सो हेका लागून चडशे कर्ल्स करून घेता. जेंका केस सामके कमी असता तेका एक्सटेंशन लायता. एक्सटेंशन सुद्धा लायले म्हणटकूर बाकीचे उरलेले आपले स्वताचे केस आहा ते कर्ल्स करून ते एक्सटेंशना भितर मर्ज करून ते पिनअप करता. सो ते करपाक चड करून आयन कर्ल्स आमी यूज करता, म्हळ्यार आयन यूज करता ते कर्ल्स करपाक. तुमकां दाखयतले विदीन नो टायम ते जाता. आनी दुसरें म्हटल्यार हांव एवरी टायम तुमकां सांगतले म्हणून चित्ता, बट आतां सांगता. फ्रेंड्स, तुमी पळयला आसतले म्हाजे, हांव ऑल ओव्हर गोवा, इवन गोवाच्या भायर गेल्ले आसा. हांव पॅकेजीस घेता, ब्रायडल प्लस बेबी शावर मेकअप, एंगेजमेंट मेकअप, पार्टी मेकअप, हे सगळे हांव सर्वीस दिता. ब्रायडाक मेहंदीची सर्वीस दिता. आसा म्हजे कडेन आमची टीम आसा मेहंदी आर्टिस्टांची, सो ती वयता, हांवूय वयता वांगडा. हल्दी मेकअप दिता, एंगेजमेंट मेकअप तितूनच येयलो, रिसेप्शन मेकअप. आणि ब्रायडल पॅकेज अशी आसा म्हजे कडेन जेतून मॉर्निंग बिफोर गोईंग टू द हॉल, म्हळ्यार व्हंकल भायर सरचे पयलीं मेकअप करता, हेअरस्टायल, तितून ड्रेपिंग, नववारी जाल्यार नववारी, साडी जाल्यार साडी, प्लस तांचे वांगडा मागीर हॉलान जेन्ना तांकां सेकंड साडी चेंज आसता तेन्ना तो साडी चेंज करून दिता, मेकअपाचो टचअप करता आनी हेअरूय मातशें टचअप करता. तो इतली सगळी सर्वीस हे ब्रायडल पॅकेजीन येता. कोणाकूय विचारपाचें आसा तुमी व्हॉट्सएप करचो, म्हाजो नंबर आसताच हांगा. व्हॉट्सएप करून तुमी सगळी डिटेल्स घेवं शकता. हे दिसांनी खुबशे कॉल्स येता कित्याक अपकमिंग आतां वेडिंग सीजन येतलो आफ्टर दिवाळी, खबर आसतली सगळ्यांक. सो तुमी बीन कितें आसा जाल्यार क्वेरीज करूं शकता. प्लस तेंचे वांगडा गेस्ट मेकअप, म्हळ्यार व्हंकलेची आवय, भयण, भाव, जशी खुबशी गेस्ट आसता तेंचे बुकिंग्स घेता. म्हाजी टीम आसता वांगडा वयता. सो आमी सगळ्यांक हँडल करता. हेजे रिगार्डिंग थोडे व्हिडिओजय आसा म्हाज्या चॅनलाचेर, तुमी पळोवचे की ब्रायडल मेकअप कसो जाता जावं गेस्ट मेकअप कसो जाता हे पळोवचे. प्लस नॉर्मल दुसरे फंक्शनाकय बीन मेकअप आसता पळय तेय म्हाका थोडे बुकिंग्स येयल्ले आसा. सो तुमकां क्वेरीज कितें करून तुमी विचारूंक शकता. तशेंच जी ब्रायड्स आसता, म्हळ्यार लग्नाच्या पयलीं एक 5-6 दीस पयलीं जे ब्युटी सगळी थेरपीज करून घेता न्हू, तिवूय पॅकेज म्हजे कडेन आसा. फॉर एक्झाम्पल आतां एक ब्रायड आसा, तेका एक समजा फेशियल जाय, ब्रायडल फेशियल जाय, वॅक्सिंग जाय, ब्लीच जाय, पेडिक्युअर, मॅनिक्युअर, हे सगळे त्या पॅकेजीन येता. थ्रेडिंग हे सगळे तुमी म्हाका विचारूं शकता. हेअरकट आसा तितून हेअर ट्रिम करता, थोडी जाणां कलर करता. तुम्ही शुअरली म्हाका मेसेज करा, हांव सगळी डिटेल्स दिता. सो अशें केल्लें आसा लास्ट टायम, लास्ट वेडिंग सिजनान. तेज्या पयलीं म्हजे थोडे व्हिडिओज आसा, सगळ्यांचे शूट करपाक पावना. थोडे व्हिडिओज आसा, तुमी पळोवंक शकता. कितें क्वेरीज असल्यार ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका व्हॉट्सएप करूं शकता. पयस आसा, पयस रावता अशें कांय ना. हांव पयलीं उलोवन पळयता की कितें कितें सर्विसीस आसा, तेजेर मागीर हांव रिप्लाय दिता. सो तुमी म्हाका मेसेज करूं शकता. ह्या दिसांनी खूब अशे कॉल्स येता फॉर बुकिंग्स, फॉर क्वेरीज. तेका लागून तुमकां एक रिमाइंडर दिलो. चला तर व्हिडिओ सुरू करता. हेअर आयनिंग करता, म्हळ्यार हेअर आयन कर्ल्स करता, जे कॉमनली आमी ऑलमोस्ट एवरी कोणागेर वयता कितें आसता जाल्यार ते हेअर आयन कर्ल्स घेताकच. आनी मागीर फ्रंट कितें स्टायल आपल्याक जाय ती करता, फाटल्यान कर्ल्स करून घेता. सो चला तर व्हिडिओ सुरू करूया. तर फ्रेंड्स, अशे हे केसांचेर आयज हांव हेअर आयनिंग करतले. लेंथ अशी आसा केसांची. सगळ्यान पयलीं हांव तेका पार्टिशन करून वयर सेक्शन क्लिप लायतले, दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स, अशी हांवें सेक्शन काढलेले आसा
केन्नाय आयनिंग करता जाल्यार आमी फ्रॉम डावन टू अप, सकयल हांगच्यान माने कडल्यान स्टार्ट करता. स्ट्रेट आयन सुद्धा, कर्ल्स सुद्धा, ब्लो ड्राय सुद्धा. पळयात अशें हांवें हें केलां. इल्ले इल्ले सेक्शन काढून हांव कर्ल्स करपाक स्टार्ट करतले. सगळ्यान पयलीं तुमकां हें मशीन दाखयता. हें मशीन आसा आयकॉनिक हेअर स्ट्रेटनर. असो हांवें तो ऑन केल्लो आसा. मातशें टेम्परेचर हाय करतलो. हांवें सद्या हायेस्ट दवरला गरम जावपाक. जेन्ना ते चड गरम जालें जाल्यार मायनस केल्यार ते कमी जातले. सो सद्या हांव हाय दवरता. आयनिंग करच्या पयलीं केंसांक मातशें हेअर सिरम लावपाचें. हांवें लायिल्लें ऑलरेडी, बट आतां तुमकां दाखयता. तुमी खंयचेय हेअर सिरम घेतल्यार जाता. हें लोरियल. तुमी स्ट्रिक्साचेय घेतल्यार जाता, मॅट्रिक्स खंयचेय घेतल्यार जाता. इवन तुमी हीट प्रोटेक्टंट स्प्रे मेळटा तो सुद्दां मारल्यार जाता. आतां हांवें ऑलरेडी पयलीं लायिल्लें, हेका मातशें लायला तुमकां दाखोवपाक. सो आतां स्टार्ट करया आयनिंग. आयन करतना टेल कोंब हातीन दवरची पडटा. हिका टेल कोंब म्हणटा. सो इल्लोसो सेक्शन हांव ह्या सायडीच्यान काडटा. हय इतलोसो ताका मातसो कोंब करता आनी हांगा वयल्यान स्टार्ट करपाचें. अशें आयन करीत येवपाचें. ओके, सकयल ओडप ना, सकयल कर्ल्स करूं जाय. वयल्यान पयलीं स्ट्रेट करपाचें. ओके, आतां म्हाका कर्ल्स न्हू ह्या सायडीक जाय. अशें ही लायन आसा, हांव अशें करतलें. सो हांव आयन अशें दवरता आनी केंस अशें घालता. अशें करीत मातशें पूल करीत ते ओडीत रावपाचें. हे पळय अशें हे आयन कर्ल्स जाता. बरो बाउन्स जाता ताका. मागीर एक दोन लायनी जातकीर इल्लो स्प्रे करपाचो. हेका आतां सुद्दां स्प्रे करून अशें ते ओपन करूंक जाता. तशें हांव करचें ना, फक्त तुमकां कर्ल्सच दाखयता सद्या. एक जालो म्हणटकीर हांव फुडें सोडटा. सेम वे तेकाय हांव अशेंच करतलें. आतां हे कितले सेक्शन उरता ते पळयता. म्हाका दिसता हे दोनूच जातले. सो आतां हांव कितें करतलें, हे हांवें ह्या सायडीक केल्ले, हे दोन आतां हांव अशें करतलें. सेम वे फूल पोर्शन हेवटेंतल्यान हांव अशें करतलें आनी हेवटेंतल्यान हांव अशें करतलें. सो दोनी ते बॅलन्स जातले ना. एकूच सायडीक केलें की तें बरें दिसना. सो आतां हांव पळय कशें आयन धरलें. आतां पयलीं वयर हांव स्ट्रेट करता एज युजल. आनी ओतोळ हांवें अशें केल्लें न्हू. आतां हांव कशें करतलें, आतां हांव तें अशें करतलें आयन. सो ते ह्या सायडीच्यान फेसिंग करून जालें.
अशें करून आनी एक आतां हांव सेक्शन सोडटलें आनी परत सेम वे रिपीट करलें.
कर्ल्स करून पळय कशें जस्ट नॉर्मल आयर्न कर्ल्स केल्या ताका जाय तशी मागीर स्टायल दिवपाक शकता. थोडी जाणां अशी एक सायडीक अशी लायता. पयलींच करता आमी कर्ल्स कंप्लीट करचे पयलींच फ्रंट स्टायल करता. आतां हांवें जस्ट सोडूनच हें दाखयला. आनी फ्रंट लूक असो आसा. बेश्टो एक सायडीक हांवें केला आनी बेश्टे कर्ल्स अशे केल्या आनी ते ओपन अप जाता मागीर. आनी आतां चड करून न्हू सगळीं जाणां ओपन अपच कर्ल्स म्हणल्यार सामके न्यूडल्स कशे कर्ल्स नाका नॅचरल दिसूनी तशें कर म्हणटा. सो आमी मोठे करता आनी मागीर ते आपशीच ओपन जाता. चड हार्ड स्प्रे करनात. सो अशें आसा. थोड्यांक मागीर जाय तशें आमी कोणाक जाय जाल्यार अशें लावन दिता हांगा. मागीर कितें एक्सेसरी आसा जाल्यार थोडी फूल फाटल्यान अशें व्हरून अशें करता. ते पयलींच करता आमी पिन अप करून मागीर उरलेले कर्ल्स करता. आतां हांवें फूल केस जस्ट नॉर्मल कर्ल्स केल्या फूल केसांचे आनी फ्रंटी अशें केला. जाय तशें अशें सोडूंक मेळटा फुडें फाटी जाय जाल्यार. आनी बरो स्प्रे म्हळ्यार सामको हार्ड स्प्रे आनी चडूय करूं ना हांवें कित्याक ताका मागीर ते ओपन सोडपाक जाय. स्प्रे केल्या उपरांत मागीर हेअर वॉश बीन करचो पडटा चड हार्ड केलो जाल्यार. ताका लागून हांवें आतां बेश्टें दाखोवपाक जस्ट तुमकां अशें केलां. बट कर्ल्स करपाची फूल टॅक्नीक तीच आसा. ओके सो हांगाचो व्हिडिओ सोंपयता. अशे कर्ल्स आयर्न कर्ल्स तुमकां दाखयले आसा. कितें क्वेरीज आसा जाल्यार तुमी कमेंट करा. चला तर मेळुया आमी फुडल्या व्हिडिओ. तितले म्हणसर बाय.